कसं करचे हळे मला निंबूचकी नाककी कई कळताना मैनातಣ್ಣನ आमगेल पुत्तूलागी खाण दिलेले आणि पुत्तूक तई दिसिले हिप्र पळयताना हन्निदवते काम सेरवालिंकी म्हण म्हाका अनमानो दलरी हे मनशा कशी नमगून घेवचे कसं करचे हा अंतू मेळ्ळे हे कप्पड सुंदर देव का म्हण पय्ये दुखून ಲೆಕ್ತಸಿಲಿ ಅಂತೂ ಹತ್ತ ಮೆಳ್ಳೆ ಹಾವತ್ತ ಹೊಳೆ ಮಲಗ್ ನಿಮ್ಗಿಲ್ಲ ರೀ ಹೊಳೆ ಮಾ ಚೂಕಿ ಲೆಕ್ತಬ್ಬ ಹೀಗೆಲ್ ಬಮ್ಮಣಾಕ ಆಮ್ಗೆಲ್ ಹೊಟ್ಲಂದ್ ಕಾಮ್ ದಿವು ಅಂತಿ ಮುಣಶಿ ನಿಮ್ಗಿ ತಸ್ ಮುಣ್ ಲೆಕ್ಲ ರೀ ನಕ ನಕ ನಿಮ್ಗುಚ್ ನಕ ಅನೇಕ್ 2 ದಿವಸ ದವು ಪೊಳಮಿಯಾ ದಲರಿ ಆಮ್ಗೆಲ್ ಪುತ್ತುನ್ ಸಂಗಾತ್ ಲಗುನು ಮತ್ತೆಂತೆಕ್ ನಮ್ನೆ ಕೀಡು ಸೊಳ್ಳಲ್ ಮಣಕಿದಲ್ಲ हो पुत्तू ಒಗ್ಗಿ ಆಮಳೆಲ ಒತ್ ಹಾವ ಹೊಳೆಮ ಕಾಂಪುರದಲ್ಲೇ ಹಾವನಿ ಎತ್ತ ಏ ಸುಂದರಿ ರಾಬ್ ಗೋಯಿಲಿ ಅಯ್ಯೋ ಥೌ ಕಪ್ಪಡ ಥತ್ತೇರಿಕೆ ಕಳ್ಳಲ್ ಕಪ್ಪಡ ವಾಪಸ್ ವಿಂಗಡ ಕಪ್ಪಡ ಒಟ್ಟು ಬಿತರ್ದವರ್ನೆ ಕಿ ಹಾವೆ ಥೋ ಹೊಳೆಮ ಬಾಗಿಲ್ ಗಂಗೆ ಹಾವೆ ಎತ್ತ चोर राब गो सुंदरी थो फकने उठो चपणी रत की मक्का थत कशकी कोने कपड़ कान गितिल कपड़ वापस तक भीतरी घालने की ओ हे प्राय दत्तर कस दत्त किया बात थो ए सुंदरी राब गो कसन होळे मा कसले क्राब म्हणतस तुके कपड़ देव का म्हणो पैड लोगोनो लगतसिल को तू आईल तदना उडका सक येऊचना तू बारसल मगे अय्यो कप्पड दित म्हणले किले दिवचे दायनी म्हणो आज मारे ती कप्पड हाता मेळले आणि कसने तो दवन हे कवर घालत म्हणताना कंचकी अंतू मत्तेंतू दवन सोळ मारे तू वापस तांगले ಒಟ್ಟ दवन सोळलावे कांडवर नसता हंगे एद्राक दवरता पाय येईल तदना घेऊन असैते लाय कप्पड गो आमगेले सुरेखक त्याचे कलर इष्ट दायनी मक्का ते एक नमने हे गो आताचे तुम तसल चल्ली निश्चय तसल कप्पड गो मिगेल तसल प्रायदल तसल कप्पड निश्चय समदायना गो मारैती तकाची तुक दिव्या मुण लेक्ल हावे ते हाता मिळाले वापस तंत मिक्स झाले असो आणि तुगल दू कशस हा मिगेल दू आरामच होळे मा आता पुढेवर इदल्या स्कूलानी वत्तास बापसूल भारी होंदून घेतल्या त्याची एक चूर बेजार मक्का बेजार करून घेऊ का की खुशी की एक नमनेची गोंधळ गोंधळवे कसले गोंधळ बामून घरा येईल नव मारायती चांग बुद्धी यायला खेत आमगेल महिन्यात सांगता असिल हा महिन्यातन सांगता सिल्वे मळरी हन्नी तुगल बमनल वेर कस के अनमान आयला म्हणके असं कसने तू कसं कळला म्हणून करेक्ट सांग संगीत दलरी तुम्ही कसने चूकी लागतात की म्हण मका भई होळे मा आजी आमगेले पुत्तो आईलो बस स्टँड दक्कून तुमगेले हॉटला वाटेरी येऊ का ना आमगेल घरा येताना त्यातनं महिन्यातಣ್ಣ एक बॅग अंतो खाण निप्र गांजिलके गरा होरी मळके तरी तक्का हन्नी दिसिल म्हणके दल्लके समा पळयतना नासिलके अंदवो ते काम सेरवला की म्हणो म्हणतसिल ते ऐकत लागून मक्का एक नमने इकडे खुशी इकडे भैया निमगिला ರೀ तुम्ही प्रखई चूकी लागतात की म्हणा ಹೊಳೆ ಮಾ ಮಳರಿ ಮಿಗಲ್ ಬಮ್ಮನಾಕ ಕಾಮ್ ದಿವು ಅಂತಿ ಮುಂಡವ ನಿಮ್ಗಿತನ म्हणताना कसने लेक्कू नकती मळरी हनी प्रतिदी सकाळी वत्तत रात्री येतती काही कसन किते काम करतात कसने कोत ना मला हाव तंगला गाणी के उल्लैताना उलाच्या नज्ज म्हणून कंडिशन नाही घालला
दलरीची तनी काही काम करता ती म्हणे कोळका नव्हे गोतच नव्हे पोडपुरा दल्लेले ताका म्हाका भंय होळे मा मी गेल्यार चोकीले कोणाक ती हो अनमान इलो नव्हे सान गांवांतू कळनशी असतवे विषय कितले गुट्ट दवर का म्हणारी गुट्ट रट्ट दावनू धाकता वै गो सुंदरी पुंडलिको आमगेल हॉटलान तो काम करतस को ताण सांगेल के हंगे लगनी महिन्यात लगी हा हंग काम करतस म्हणू सुंदरीक दव चरडू हंग दव कोळची नक्का म्हाका एक काम दियेती एक तिद्दूंग घेवचे अवकाश दियेती म्हाका चड कसने संबळ दिवचे नाका म्हण सांगले खंय मागीर तागेले उत्तरांनी पळोवन एक अवकाश दिवया म्हणून हन्नेनी महिन्यातून ताका एक काम दिला गो कामला आयकोन करते खंय पळे पुढे वेरी नाथ भारी बदल दल्ला पिवची घेवची कसने ना नियत्तर घोळता भारी खुशी दत्ता सुंदरी इतले कष्ट बघिले का एक सार्थक दल्ले म्हणून हन्नेनी महिन्यात तत्वळ सांगता असतात गो हो इवे अब्बा पद्ना पद्याकनी महिन्यात नाक हंगेल्वेर एक ನಂಬಿಕೆ ಇಲ್ಲ ನವೆ ತನ್ನಿ ನಮ್ಗಲಿಂತಿ ಮಳರಿ ಮಕ್ಕೈ ಭಾರಿ ಸಮಾಧಾನದಲ್ಲೇ ಹಂಗೆಲ್ ಪುತ್ತುಕ ತನ್ನಿ ಹಂಗ್ರಾಪ್ಸಿ तितली इष्टना दलरी चंदी हंक भारी लावून घेतल्या चंदीला आरोग्य दृष्टीन तो हांवें ओपून घेतल्या कसं करचें म्हणून म्हाका कळता नाशिल वळे मा होई पुंडलिकान पूण भारी चूक केला तुमका पर भारी द्रोह केला ते तितलो गी विसरचे दायना दलरी आता परिस्थिती तशी ना म्हणून आमकां दिसता सुंदरी नाही हांव सांगलें म्हणून तू तेचे पालन करता म्हण काय ना निर्धार तुगेलेची कोण कसं नाही सांगो तुगेल मनाक कसं दिसती तशी तू कर का तुला हांवें कशीची मालगडी म्हणून एक उत्तर सांगचे पुंडलिकात फुडें वेरी ना खंय गो भारी बदल जाला खंय पुडले पुंडलिकू नाही तो पुनर्जन्म जावन आयला तो आतां म्हणून आनिकेत नाही सांगता असतात गो तशें ताका नमगू येत गो आणि कसं गोस्वे सुंदरी आता तो बदल दलतेत ना तुम्ही ताका दूर केल्ले म्हणारी उपास तो पुढे वेरी चल्ले म्हणारी कडे कसं करता सांग ना जीवाक कसने ತೊಂದ್ರೆ कोण घेतले री कडेरी मालू वत्त नाही गो कडेर बेजारला रेत्वे सांग चिक्की आलोचन करी नाही तुगेल तितले कठीण मन नाही आणि तुक तगल निमित्त जाल्यार तितले कष्टाक तुका तितले सुलाबरी ताका ओपून घेवच्याक मन नाही का ना कळत म्हाका जाल्यारी हेवे चिक्की आलोचन कोण पळ्ळे तीर्मान तुगेलेच असतो तुगेला न्ही तुगेल चढवाले आम्ही तुका कसने उपदेश दिवच्या पुरोती अशी दोन उतराचे की दोन का सहाय की करच्या पुरोती जाल्यार जीवन कोरका तुमीची तशें जावन कसं निर्धार तुम्ही घेयेती जाल्यार म्हाका दिसील सांगचे आता तो बदल जाल्लो आसतना आनीक ताका चड दूर करचे सम नाही म्हणून होई होळे मा आतां म्हाका तशी दिसता समस्त बदल जाल्ली ती पीन ती त्यान तो म्हाका गॅरंटी जाला आतां आनी हेवें तितल्याची स्वभाव तितल्याची फुडले मनुष्य नाही म्हण दिसता फुडें जेवणा बसल्यार एक राशी करकर आशिल्ले हे अशी तेल समजाय न्ही ते तशें दल समजाय न्ही हे दवका ते दवका हजार इतले करकर आशिल्ले आतां कसन वाण दित की ते चंदू कोण जेवता ती आणि हांव कसं कंडिशन घालकी तशी चलता आसा ती हांव आमगेल बायची कूड आसना घरांत ताईची आसका हेकडे येवचें ना म्हणलें तशीच करता आसा ती मिगेल्या उल्लोचें ना म्हणलें मिगेल्या उल्लयना ती आनी हाका खर्चाकनी दूड दिवका म्हणलें करेक्ट वार दूड हाडून दिता ती आनी आमगेले एक नमने खुशी दिसता जाल्यार एक सानशी भंय आमगेल पुत्तू काही तशी दिसता आसता नाक नमगोच की नाका की कळता ना ताका तुमगेल भैया समज गो मनुष्य केदना कशी घुंत म्हण सांगू जायना पळे जाल्यारीची पळय तू पळो न्हू तुका खात्री दल्ला मात्र ओपूंग घे आता सद्याक तो तुमगेल घरांत तू आसा न्ही गो आनीक एक 4 दिवस घे तू हुगूर हे करी एकदम अंगार पण उलोका म्हणा सांगना हुगूर एक चूर उरलेल म्हण के केला रे तेदना तो पक्कने
पुढे चोचिदल्लरी कूडले तो त्या रूपाक वत्ता नवे आता हे म्हणतात मग कसं सांग कसं की काणीस मुगते सुणेन कसं की बಣ್ಣ ಬದಲಾಯಿಸೋಂಗ್ ಎತ್ಲೆ ಮಾತ್ರ कसं की ಅಸ್ ಮುಗತೆ ಕಾಣಿ ಅಯ್ಯೋ ಪತ್ತರ್ ಪಳ್ಳೆಲ್ಲ ಒತ್ತ ಕಡೆ ಅತ್ಸಮ್ಮ ಮತ್ತೆ ತನ್ನ ಹುಡ್ಗ ಸಯಾನ ಗೊತ್ತೆ ಹೇಗೋ ಬಣ್ಣ ಬದಲಾಯಿಸೋಂಗ್ ಎತ್ಲೆ ದಲ್ಲರ ಕಡೆ ವಿಂಗಡ್ ಸುಣೆನ ಬೊಂಕ್ತಾನ ತಕ್ಕೆ ಬೊಂಕ ಮಣ ಅಷ್ಟದಲ್ಲೇ ಮುಣ ತಶಿ आता अकस्मात पुंडलिकू तुमगेला इधरक नाटक करतास मंडलरी बैल दत्त नवे कळत नवे ना तो बदल दल्ला म्हणरी तू ही हुगुरु गुरु लेता तू काही तगलोट्ट सम उल्लचक एक अभ्यास दत्ता एकदम अंगर पण उल्लचक तू काही कष्ट दत्ता तकई कष्ट दत्ता हुगुरु गुरु उल्लच सूर केलरी तो कसं नाही कित्ते म्हण कळत नवे चच्चूर उल्लचे प्रयत्न करी हा तुम्ही सांगते करेक्ट होले म्हाका येतात तांगेला गुल्लकामण दिसता उल्लकामणचे उत्र ताळ्यावरक येता जिब्बेला येवचक मात्र मक्षेता एक सानशी एक कोपू अहम मस्त नवे एक नमनेचे तन्नी बघुवंती म्हणून एक नमने हट येता तो सांगते करेक्ट एकदम उल्लचक होते अंत साध्य ना चिक चिके उल्लता वही कळत करेक्ट चिके हावे उलच सूर केलरी तेदना हो ही मिगेला गुलैता कसं नाही केलं चलता म्हणून वापस पुढे रूपर गेलरी मग तंक बाहेर गेलो काही सुलभ दत्ता ना बदलतनी बदलदल होई म्हणदलरी बदलावणे समा कळत नव्हे तशी करत हाव म्हणानी कितलं म्हळ्यारी बम्मण पाहिलेला संबंध तिथलं दूर करचे कष्टाची आता बदलदलतेत ना मन करगुनो करगता टाइम घेता तिथल्याची वही गो सुंदरी टाइम घेत गो आता मक्का निमेल बमना ಹೊರಡಿ जाऊन इतलं वर्ष झाले नात्रपुरदल्लिंती नलरी कसं नाही कुत्रावत सांशी लढाई दलर थोड्या वेळा मी उरले ना ते मागीर समजता तशी असताना तुका इतलं पुरदलेलं असताना तुका एकदम उरले म्हणारी कष्टाची हा ओपता चिके उलयतन हे जाता टाइम घ्या कशी येतो घरा भितरी असं नाही गो काही वचना म्हणजे धैर्य नव्हे तुका हगुर हगुर चिके चिके उल्लचे हे करताना तगल मन कसं नाही कित्ते कळत नव्हे आणि कसं म्हणारी तीर दूर कोण बसलं म्हणारी मागीर अनेक तर तवळ सांगली पडत तशी निदालर कष्ट उल्लयतो देवस्स गो देवस्स प्रपंचंतु कसकसे की घनघोर अपराध केलेले प्रबदलदायनी आम्ही इतिहासांत पळयनी की आयच्या कालांतू टीव्हींतू अंततंतू पळयतात नवे तशें असताना तुगेल बमुणे बदलनाय ना म्हणजे काय ना देवत तुगेल कडे चिके दोळ सोडतस असल टायमारी चिक्की ताळमे वहिसून धैर्य घेऊन चिकेची तुवे उलोचे तक इष्टदल रंदप करचे असल पर चिके चिके करी क्रमेण समजत पळे एक पण चिकचिके उलच सूर केल म्हणारी तू काही ते अहम अनेक कसं नाही आड्यान सली सुलच दत्ता एचन काणक देवस आणि पुत्तू काही सांग कितलं म्हणारी बाप्पूसू गौरव देऊन उल्लय म्हणून सांग तका कळव्या हा दाय थोडे तुमगेला गुल्लनु मनाक मस्त समाधान दाले हावनी येता आचकण पुत्तू घरा इलो हाव काम म्हण हकडे इली पाप बेजार कोण घेतलं हावनी येता पाप हॉस्टेल आशे नवताणे कसं नाही ताके रंदप कोण वाढका हावे येता हा तुगे लगेच निमगू का म्हणले किल गो सुंदरी त्या कसं ಮತ್ತೆ ರೇಖ ನಮನೇಚೆ ಉಂಗಲ್ घालना येईल तू मग तू होई की नाही की म्हणू गुर्त मिळली गोतो ते बारी गेटाला घेताना लगी लगी येताना आमगे सुंदरी मत्तर कसं ताना मनेच घाल घेतील तू तावे ಹೊಳೆ ತಂಡ್ಲೆ ಮಂಟ್ರಂತು ತಂಡ್ಲೆ ಕಡು ಮುಂಡ್ ಗೆಲ್ಲಿ ಮತ್ತರನಿ ತಜ कोयरनी पडत नवे म्हण सांगून काउंगल घालून घेतले त्यांडले कान भितर धवरली तशी आमगेले चंदी स्कूला बासल की आणि पुत्तो आयलो तशी उलयता उलयता सीदा तशी येऊन चली हाव तुमगेल घरा आईल मगिरी मग कळलेले ಮತ್ತೆ गलेले अवंगल कळलेले ना म्हण ಅವनी येता